हेर जाग्या बरोबर सासमोळची सिवरेज कनेक्टिविटी जाग्यार पडल्या, त्या खातीर 1 कोटी मोडल्यात। नागरी पायाभूत सुविधा आनी नितळसाणेच्यो सुविधा वाडोवपाच्या यत्नांत हो एक मुखेल टप्पो जावन रावला, वास्कोचो आमदार कृष्णदाजी साळकारान सांगले। ह्या वाठारांतल्या बरेच तेंपा सावन कुपत पडिल्ल्या सिवरेजीचे समस्यांचेर तोडगो काडपाचेर वास्कोचो आमदार कृष्णदाजी साळकारान भर दिला। नितळ उदका बरोबरच वास्कोची मुळावी पायाभूत सुविधा सुदारपाचेर भर दिल्ल्याचे ताणें सांगले। सिवरेज कनेक्टिविटी सगळ्या कडेन सारकी आसा ती सगळ्या कडेन खंयच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीन खूब इम्पॉर्टंट आसता आनी आमच्या वास्को भितर खूब कडेन सिवरेज कनेक्टिविटीच नाशिल्ली। आता तुम्ही पळोवपाक गेले जाल्यार आमी उरिल्ले बेलाबाय मेस्तावडे थंय 2 पंपिंग स्टेशनाचें काम मोठ्या प्रमाणात चालू आसा, थंय सिवरेज कनेक्टिविटी आमी केल्ली आसा। हांगाय बी सिवरेज कनेक्टिविटी म्हणजे अरावंड 1 कोटी रुपया मोडून सिवरेज कनेक्टिविटी आनी बरी जावची। आनी कित्याक पॉप्युलेशन जशें वाडटा तशें लोकसंख्या वाडटा, बिल्डिंग्स वाडटा, तशेंच आमच्यो पयलींच्यो पायपलायन्स तितल्योच आशिल्ल्यो, सो त्यो वाडोवप, त्यो बऱ्यो करप आनी खंय ते लिकेज जावचें न्ही, ओवरफ्लो जावचें न्ही, नाल्यार लोकांक थंयचो त्रास जावचो न्ही, हें आमचें एक धोरण आशिल्लें। आनी सिवरेज कनेक्टिविटी, सॅनिटायझेशन, क्लीन आसप म्हणजे सगळ्या कडेन सुलभ शौचालय आसात। आतां तुमी पळोवपाक गेल्यार फाल्यां एक सुलभ शौचालय आमी जेट्टीर ओपन करता, परवां आनी एक सुलभ शौचालयाचें इनॉग्रेशन आमी वेजिटेबल मार्केटा फाटल्यान करता। ही सगळीं कामां जी आशिल्ली हे सॅनिटायझेशन इम्प्रूव करपा खातीर लोक खंय रस्त्यार म्हणजे एमर्जन्सी लागल्यार कांय करचें न्ही, हाच्या खातीर ह्यो सगळ्यो करप खूब गरजेच्यो आशिल्ल्यो। ह्या भागांत म्हाका दिसता खूब वर्सां जालीं सिवरेज कनेक्टिविटी सारकी नाशिल्ली, गटर सारके नाशिल्ले, नल्ला सारके नाशिल्ले। पयरूच आमी हांगा एक नल्ला इनॉग्रेट केला आनी 8 दिसांनी फुडलो एक म्हणजे रिवणकर बिल्डींग तो फुडलो आमी नल्ला इनॉग्रेट करता। हें आतां सिवरेजीचें काम जाता आनी रस्त्याचें काम हें जातकूच इमिडिएटली रस्त्याचें काम हें जातलें। सो आमी फक्त इतल्याच खातीर राविल्ले की सिवरेजीचे परत खोणचें पडचें न्ही म्हूण आमी राविल्ले। सो आज हो सिवरेज कनेक्टिविटीचें काम जाता, ताच्या मागीर रोखडो रस्त्याय जातलो आनी ह्या भागांतल्या लोकांक म्हणजे जो त्रास खूब वर्सां जातालो तो कमी करपाचो आमचो प्रयत्न आसा। तातूंत भितर हांगा आमचो स्वराज नायक हो खूब इनिशिएटीव घेवन आपलो फूल टायम हांगा घालून ह्या वाड्या खातीर खूब वावर करता, ह्या पार्टान खूब मेहनत करता। फाटीं तुमी पळयलें की हांगा एक मोठो प्रॉब्लेम आशिल्लो गार्बेजीचो, गार्बेज थंय रस्त्यारूच पडटाली। ही सगळी रेजिडेन्शियल एरिया आसा आनी ते आशिल्ल्या कारणान स्कुलाक वतालीं तीं भुरगीं, ऑफिसाक सकाळीं वता, तांकां डेली घाण दिसताली। हाच्या पयलीं आमी 8 ते 9 डार्क स्पॉट्स आमी क्लियर केल्ले आसा। हो एक उरिल्लो, तोय बी ताणें इनिशिएटीव घेवन थंय आज क्लिनलीनेस केलें आनी 2 दिसांनी म्हाका दिसता थंय पेवर्स घालून लोकांक बसपा खातीर बेंचूय जातले। सो हे डार्क स्पॉट्स जे आशिल्ले घाण हे चेंज जावन ग्रीन स्पॉट्सान जाल्या आनी बरें लोकांक बसपा खातीर। सो ओवरऑल लोकांक बरें वातावरण दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा। आमदार बाबाचे इनिशिएटीव घेवन हांगासरली जो सिवरेजीचो जो प्रॉब्लेम आसलो ह्यो पावसान आमकां गेले 2-3 वर्सां आमी पयले सतीत हांगासर सदां जो ओवरफ्लो जातालो, हांगा स्कुलाची भुरगीं येता, हांगासरले लोक येता, ह्यो सदां आमचो बिजी रूट, मेन रस्तो आमचो ह्यो भितरलो इंटरनल। सो जावपाचो एकदम गरजेचें आसलेलो। आमी परत दाजीकूय हांगा सांगलेले ह्यो इश्यू आसा, सो तेंच्यांनी हो हातीन घेतलो आनी ह्यो ऑलमोस्ट आतां 1 करोडाचो प्रोजेक्ट आसा। ह्यो हे पायप बस्टिंग मेथडासून जी स्ट्रीमलायन जातलें हें काम, हितून आमकां ह्या लोकां खातीर खुबशे बरें काम जालें। आमी सगळे कडेन पयलां आतां दाजी वाड्या वाड्यांनी सगळे कडेन काम करता, तेजो सो ताजी कावन्सिलर आसूं जाल्यार ऑपोजिशनाची कावन्सिलर, कांय भेदभाव नासतना सगळ्या वार्डांनी तो काम एक लायनीन करता, एक डेव्हलपमेंटाच्या दृश्टीन सगळ्या लोकां खातीर एक काम करता। सो तेंचे मना पासून आभार मानता।